बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्ता थंय मोच्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल ह्या विशयाचेर मोचो यूट्यूब पळयणारा समेस्त भाव भयणाक ब्रदर आसीस सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशीर्वादा तुमचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. आयचो रिट्रीट देवाचें उतर जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 13 to 15 ह्या देवाच्या उतराचेर आसा. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, देव मनशाचेर ख्यास्त लायता ओ ना ह्या विशयाचेर आसा. जायते जाण म्हणटात मोगाच्या भाव भयणीनो, देव तुका ख्यास्त लावूं, जेजू तुका ख्यास्त लावूं, तो तुका पळोवन घेवं. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, पूण पवित्र पुस्तक कितें सांगता? ख्यास्त जेजू लायता. ह्या ख्यास्त कोणा वरवीं येता, ख्यास्त कित्याक लागून येता, हेच जाणा जावचें आयचो रिट्रीट. ओल्ड टेस्टमेंटान जायते ख्यास्तीचें बरयल्लें आसा. नवे टेस्टमेंटान ख्यास्तीचें बरयल्लें आसा, पूण ख्यास्त पडटा वो ना तें न्यू टेस्टमेंटान आसा. ओल्ड टेस्टमेंटान डायरेक्ट ख्यास्तीचें आसा, पूण न्यू टेस्टमेंटान तें ना. देखूनच पवित्र पुस्तक सांगता, सांत पौल सांगता, आदलो करार सारको आसलो जाल्यार नव्या कराराची आनी गरज नासली. म्हणजे ओल्ड टेस्टमेंट जरी तर मनशाक सासणाच्या जिविताक डायरेक्ट व्हरतलो जाल्यार नवो टेस्टमेंट म्हणजे सोमी जेजू क्रिस्त येवची गरज नासली. ओल्ड टेस्टमेंटान कितें तरी वाकडे तिकडे आसा, म्हणूनच सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान येयल्लो. देखूनच पवित्र पुस्तक म्हणटा, आयझायाच्या पुस्तकान बरयला, आमचें दुयेंस ताणें आपणाचेर घेतलें आनी आमची पिडा ताणें वळयली. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, सोमी जेजू क्रिस्तान सगळे शिराप, कोश्ट, त्रास हे सगळे आपल्या अमोलीक रोगतान ते धुवन उडयले आनी आमकां एक नवी रचना केली. तर क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकान जायते भाशेन बरयल्लें आसा, तें आमी आत्मीक नदरेन घेवंक जाय. हांव एका कुर्साच्या फुड्यान रावन मागणी करतना म्हज्या कुशीक एक अस्तुरी येता आनी ती अस्तुरी 13 वातयो पेटयता आनी ती म्हणटा, जेजू मोच्या दुकराक शेजारच्या सुण्यांनी दवरला, त्या शेजाऱ्याचेर ख्यास्त घाल. आमेन. हें उतर ती म्हणटा. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हें मागणें थोड्या जाणांचें हें मागणें आसा. लोकांचें वायट सांगपाचें मागणें आसा, पूण मनशाचेर ख्यास्त कशी येता, मनशाचेर कश्ट कशे येता, मनशाचेर पिडा कशी येता, मनशाचेर दूख कशें येता, तोच रिट्रीट आयज तुमकां मेळटा. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक सांगता, जेम्स चॅप्टर 13 वर्स 15, जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 13 to 15 सारकें आयकून घे आनीक फावटी.
जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 13 to 15. कोणूय मनशाक आपणाचेर ताळण्यो येयल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण म्हणूंक नजो. कित्याक देवाक वायटाची ताळण्यो येना आनीक तो कोणाचेरूच ताळण्यो हाडिना. पवित्र पुस्तक क्लियर सांगता. फॉर एग्जाम्पल दिता तुमकां हांव. कोणूय आवय बापूय भुरग्यांनी कितेंय केल्लें उरल्यार तांचेर ख्यास्तीचें फर्माण मारना, तांकां तो शिक्षा दिना, पूण तांची चूक समजून ताणें केल्ली चूक जी सारकी करूंक तांकां तो बुधबाळ सांगता. गडे तांचेर 1-2 थापटांय मारीत. त्या पवित्र पुस्तक म्हणटा, ओल्ड टेस्टमेंट सांगता, बेतान मारून तुमकां हांव सारको म्हणजे नीट वाटेक हाडटलो. आमेन. कित्याक आवय बापायचो कायदो भुरग्यांक देख रीत दिवपाचो. सो आज पवित्र पुस्तक सांगता, सर्गीचो बाप कोणूय मनशाक आपणाचेर ताळण्यो येयल्ल्या वेळार म्हणजे कश्ट येयल्ल्या वेळार देवान आपणाचेर कित्याक ही ख्यास्त धाडला म्हणूंक नजो. कित्याक देव कोणाचेरच ख्यास्त धाडिना. प्रेज द लॉर्ड. सो क्रिस्तांत देवाचें उतर क्लियर सांगता. उपरांत सांगता, पूण जोड एका मनशाक पळया हें देवाचें उतर. पूण जण एका मनशाक आपल्योच ओडण्यो म्हणजे आपले विचार ताळण्यो हाडटात आनीक ताका बुलयतात. टेम्पटेशन्स. मनशाक येवचे टेम्पटेशनच मनशाक ताळण्यो हाडटात, ताका बुलयतात आनीक पातकान घालतात. फुडें म्हणटा देवाचें उतर, एक ओडणी गरबेस जातोच पातकाक चलोवंक दिता आनी पातक सगळें वाडलें म्हणटोच मरण हाडटा. हिंगा मरण म्हूण दिला. मरण म्हणजे मनीस मरता आनी ताका फोंडान पुरता अशें न्हू. मरण म्हणजे पिडा, त्रास, कोश्ट, अदृश्ट, दूख हें सगळें जें मनशाचेर येता न्हू तें मरण. जिवे आसतना हें सगळें मनशाचेर कित्याक लागून येता? पातकाक लागून येता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र पुस्तक क्लियर सांगता, एक ओडणी गरबेस जाता. एक ओडणी गरबेस जाता आनी ती पातकाक चलोवंक दिता आनी पातक सगळें वाडलें म्हणटोच मरण हाडटा म्हणजे कश्ट, त्रास, दूख, दगदण्यो, अपमान, पिडा, शिडा ही सगळी हाडटा. पूण ताचे पयलें जे 14वें जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14 हें सारकें गरजेचें. पूण जण एका मनशाक हिंगा बरयला, क्लियर बरयला, पूण जण एका मनशाक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडतात आनी ताका बुलयतात. आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटा म्हणजे आपले वायट विचार मनशाक ओडण्यो हाडटात म्हणजे मनशाक बुलयतात आनीक पातकान घालतात. सो हे बायबलान जायते कडेन आमकां पळोवंक मेळटा. आदामाक धरून म्हणजे ओल्ड टेस्टमेंट जेनेसीस धरून रेव्हल्युशन म्हणल्यार आमकां हिंगासर कसो मनशाक ओडण्यो येता, कसो मनीस पातकान पडटा आनीक मनीस कश्टाक कारण जाता हें आमकां वाचूंक बायबलान मेळटा. देखून हांव तुमकां परत परत सांगता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो फुडलो विशय सुरू करच्या आदीं तुमकां एक ल्हानशें सांगता. हांव परत परत म्हज्या रिट्रीटाक येता त्या समेस्त लोकांक सांगता, समेस्त भाव भयणांक सांगता, देवाचें उतर आत्मीक नदरेन घेया. देवाचें उतर आत्मीक नदरेन समजुणी घेवन ह्या संवसारांत जिवंक शिका. तर आत्मीक नदरेन कशें घेवचें ताचेंय तुमकां हांव सांगता. पयलें देवाचें उतर चाका. दुसरें तें खाया. तिसरें तें जिरोया आनी चवथें तुमकां मेळटलें बरें फळ म्हणजे सासणाचें जिवीत.
हे कशें म्हणटले तुमी हांव तुमकां सोडून सांगता. देवाचें उतर चाखप म्हणजे तें वाचप. देवाचें उतर खावप म्हणजे समजणी घेवप. देवाचें उतर जिरोवप म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे चलप. आणि देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्लें जाल्यार क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां देवाचें बेसांव मेळटा. आमच्या मागण्याचें फळ आमकां मेळटा आनी आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, जे कितें तुमी वाचतना इल्लेशें पवित्र पुस्तक वाचा, पूण पवित्र पुस्तक वाचतना समजून घेया. एक एक उतर समजून घेया. देवाचो पवित्र आत्मो मागा, जाणवायेचो पवित्र आत्मो मागा जेजू लागीं आनी देवाच्या उतराची समजणी घेया. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो. देव मनशाचेर ख्यास्त हाडिना हो आयचो विशय. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो सामवेल, 2 सामवेल chapter 11 and 12. दावीद राय. कोण राय? दावीद राय. देवान विचून काडलेलो हो राजा. देवान विचून काडलेलो हो मनीस म्हणजे तुमचे भशेनूच मनीस, पूण ताका राज पदवी देवान दिली आनी देव ताचे बरोबर रावतालो, ताका आशिर्वादान भरतालो आनी देवा लागीं जे कितें मागणें करता मागण्याचें फळ ताका मेळटालें. पूण एक दीस अशें घडटा, दावीद राय झुजाक वेताना तो एका घरान रावता आनी आपल्या सैनिकाक आनी आपल्या चाकराक तो झुजाक धाडटा. आनी एक दीस म्हणजे आपले सैनीक आनी आपलो चाकर नौकर हे झुजाक गेल्ल्या वेळार तो घरान आपल्या माळयेचेर आसल्या गॅलरीन तो पासयो मारता आनी पासयो मारतना दावीद रायाक एक वस्तुरी न्हांवताली ती ताका दिश्टीक पडटा आनी त्या वेळाचेर ताका ओडणी येता. आमेन. त्या वेळाचेर दावीद रायाक एक वायट विचार येता आनी दावीद राय त्या वस्तुरे बद्दल चवकशी करता आनी त्या वेळार ताका समजता की तुज्या चाकराची बायल, ती तुज्या चाकराची बायल, कित्याक ती सोबीत सुंदर दिसताली. तो ताका हो एट्रॅक्शन जाता आनीक आपल्या नौकराक सांगता, आपल्या चाकराक तो सांगता, तिका आपोवन हाड आनी तिका आपोवन हाडटा. तिचो घोव झुजाक गेल्लो आसा. तिचो घोव झुजाक गेल्लो आसा आनी दावीद राय तिच्या बायलेक आपोवन हाडटा आनी त्या बायलेक कुडीची संबंध घेता. त्या बायलेची कुडीचो संबंध घेता आनी थोड्या दिसांनी ती प्रेग्नंट जाता, मायपणाच्या बेसार पावता आनी मायपणाच्या बेसार पावल्या उपरांत ती वस्तुरी दावीद रायाक सांगता, हांव तुज्या भुरग्याची माय जावची आसा. आनी हें आयकोन मोगाच्या भाव भयणीनो दावीद राय सगलोच उंचांबळ जाता. तो भियेता. आतां ही चोरी कशी लिपोवपाची आनी इतलें सगलें जाल्ल्या वेळार त्या वस्तुरेचो घोव घरा येताना तो दावीद राया सरशी येता आनी दावीद राय ताका आपल्या पत्नी सरशी धाडना. पूण तो अनेक विचार करता आनी दुसऱ्या ताच्या नौकराक आपयता आनी त्या वस्तुरेच्या घोवाक झूज ज्या जाग्यार जाता थंयसर सगल्यांनी फुडें हातेरान आसतना ताका धाडा आनी ताका
जिवेशी मारा. सो क्रिस्तातय मोगाच्या भाव भयणीनो, राजाचें दावीद रायाचें उतर आयकोन म्हळ्यार आज्ञा पाळून त्या वस्तुरेच्या घोवाक झूज चलता थंय एकल्याकच हातेरां नासतना धाडटा आनी तो दुस्मानाच्या हातांनी मारून मरता आनी काबार जाता. ताचे उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, बायबलांत तुमकां वाचल्यार समजतलें की ती वस्तुरी जी गर्भेस जालेली एका चेड्या भुरग्याक जल्म दिता. आमेन. एका चेड्या भुरग्याक जल्म दिता आनी चेडो भुरगो तो चड दुयेंस जाता. तो चेडो भुरगो चड म्हटल्यार चड दुयेंस जाता. आनी हें पळोवन दावीद राय आपल्या गुपीत कुडान वचून म्हणजे मागण्याच्या कुडान वचून ओमती पडोवन उपाशी रावन मागणें करता. 1 दीस मागणें, 2 दीस मागणें, 3 दीस मागणें अशें 7 दीस तो मागण्याक रावता. पूण ताच्या मागण्याचें फळ तेका मेळना. पूण ताचो चेडो ज्या अस्तुरे वयल्यान जाल्लो अनैतीकपण व्यभिचारा वरवीं जाल्लो तो भुरगो एक्सपायर्ड जाता, मरण पावता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हें कितें दाखयता? हेंच तें देवाचें उतर. पूण चोण एका मनशाक आपल्यो चोडण्यो ताळण्यो हाडटात आनी ताका भुलयतात. एक ओडणी गर्भेस जातोच पातकाक जल्म दिता आनी पातक सगळें वाडटोच मरण हाडटा. आमेन. ताच्या उपरांत दावीद रायाचेर व्हडली ख्यास्त येता, कित्याक देव ताचें पळयता. हें पातक दावीद रायान केल्लें देवान पळयलां आनी ताच्या उपरांत ताचेर जायते शिरापय येता. हें सगळें बायबलान बरयल्लें आसा. तुमी 2 सॅम्युएल चॅप्टर 11 and 12 काडून वाचा. हांव तुमकां शॉर्टकट सांगलां. हें हांव कित्याक सांगलें हें? देवाचें उतर क्लियर सांगता, जोण एका मनशाक आपल्यो चोडण्यो ताळण्यो हाडटा. पळय दावीद रायाक ते वस्तुरेक पळयलें म्हणटच ओडणी येयली, वायट विचार येयले आनीक ती ओडणेन ताळणेक घातलें. त्या ओडणेन ताका ताळणेक घातलें, ताका भुलयलें आनी ताच्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, कशें करून त्या वस्तुरेक आपणास अशी हाडचें आनी ताचे कुडीचो संबंध घेवचो, ताचेर व्यभिचार कसो करचो, ही ताका ताच्या मतीन विचार जावंक लागलो. आनी मतीन विचार जाल्या उपरांत ताका एक असो विचार येयलो की तिका आपोवंक धाडचा जाय. कुडीची कुशालकाय तिचे तावन आपल्याक घेवंक जाय. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, तिका आपोवंक धाडलें, कुडीचो संबंध घेतलो. म्हणजे तेणे पातकाक जल्म दिलो. ताचे ओडणेन ताका ताळणेन घातलो आनी त्या ताळणेन पातकाक जल्म दिलो. तिचे थंय संभोग, तिचे थंय कुडीचो संबंध घेतलो म्हणटच पातकाक जल्म जालो. आनी पातकाक जल्म जालो म्हणटच दावीद राय क्यास्तीन पडलो, मरणान पातकान पडलो. ताणें कितलेंय मागणें केलें, त्या मागण्याचें फळ ताका मेळूंक ना. हें पवित्र पुस्तक कित्याक आमकां सांगता? जो मनीस नोको जावन खंयचेय ताच्या हातान पातक घडटा, त्या पातकाक बोगसणें आसा. पूण जो मनीस जाणा जावन पातक करता, त्या पातकाक बोगसणें ना. तुमी कितलेंय बोगसणें मागा, ताका बोगसणें मेळना जाणा जावन केल्ल्या पातकाक. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज रिट्रीटान हांव तुमकां कित्याक हें सांगता? म्हाका एक 2-3 वर्सां पयलें एक बिलिवर्स म्हणटात तो बिलिवर्स, एक भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हणूंक लागली आपल्यान हें पातक केल्लें. हांवें म्हटलें, तूं जाणा हें तुवें पातक केलां, ह्या पातकाची बोगसणें आसा? वय म्हणपाक लागली. पूण तूं जाणा हें पातक म्हूण? वय म्हणपाक लागली.
पातकाचे बोगसणे आसा म्हणटा खंयच्या वयल्यान सांगता? ना आमचो जेजू मोगाळ बोगसण्याचो देव, देखून आमी कितलेय फावटी पातक केल्यार आमकां तो बोगसणे दिता. सो क्रिस्तांत मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून हांव तुमकां सांगता, देवाचें उतर खंयसरूय तुमी रिट्रीटाक गेल्यार आत्मीक नदरेन देवाचे उतराची समजणी मेळटा थंय वचा. रिट्रीट खूब भाशेन जाता. खूब म्हणल्यार खूब भाशेन जाता. थिंगा पळया ते रिट्रीट खंयच्या भासांनी खंयच्या इंटेन्शनान जाता, खंयच्या उद्देशान जाता तें पळया. हांव म्हणना तुमकां रिट्रीटाक वचनाका, वचा. पूण खंयच्या कारणाक लागून वचा? आत्मो नितळ जावन तुमचें जिवीत बदलता त्या जाग्याचेर रिट्रीटाक वचा. कोणूय रिट्रीट करूं दी. कोणूय रिट्रीट करूं दी. क्रिस्तांव करूं दी आनी अक्रिस्तांव करूं दी. खंयच्याय जाग्यार वचा. पूण आत्मो नितळ जावन आपलें जिवीत म्हणजे मनशाचें जिवीत क्लियर करता, मनशाचें जिवीत नितळ करता त्या जाग्यार वचा. रिट्रीटाक वचोन तुमी धावो वांटो दिलो म्हूण तुमचेर बेसांव येतलें म्हूण चिंतनाका. धाव्या वाट्याचेरय हांव रिट्रीट तुमकां दितलो. धावो वांटो म्हणजे कितें? सो रिट्रीटाक गेल्या उपरांत त्या रिट्रीटाचेर पयलें पळया, सायबीण मांयक थंयसर मान दिता वो ना. पयलें पळया. ज्या रिट्रीटांनी सायबीण मांयक मान ना, तो रिट्रीट सारको म्हूण म्हज्यान सांगूंक जायना. कित्याक हांव तसले रिट्रीट मानना. ज्या रिट्रीटान सायबीण मांयक सांता भक्ताक मान दिनात, त्या रिट्रीट हांव मानना. ज्या रिट्रीटान सायबीण मांयक मान दिता, त्याच ते रिट्रीट हांव मानता. हांव तुमकां रिट्रीटाक वचनाका म्हणा खंयच्या ब्रदरा विरोध या खंयच्याय पास्टरा विरोध हांव उलयना. पूण कितेंय करता तें जेजू क्रिस्त करता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां हांव कित्याक लागून आयज रिट्रीट हो स्पेशल हांवें घेतला, हो विशय हांवें स्पेशल घेतला कित्याक म्हाका जायते वेळान सांगलें, ब्रदर कितल्या फावटी मनशाच्यान पातक करूं जाता. सो हांवें तांकां एक एग्जाम्पल दिलें. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो 38 वर्सांचो एक पिडेगार आसलो. 38 वर्सांचो एक पिडेगार आसलो. तो जेजूक वळखना, पूण जेजू ताका वळखता. कित्याक तो देव, अंतर्ज्ञानी, मनीस जावन जल्माक येयल्लो तो देव. हांव खंयच्या इंटेन्शनान आज रिट्रीट दिता तेंवूय जेजू जाणा. तुमी खंयच्या इंटेन्शनान रिट्रीट आयकतात तेंवूय जेजू जाणा. पूण 38 वर्साच्या पिडेगारा फुड्यान जेजू वयता आनी म्हणटा, तुका बरो जावची खुशी आसा? हॅलो, तुका बरो जावची खुशी आसा? हें तो त्या पिडेगाराक विचारता. आनी पिडेगार म्हणटा, सगल्यांनी पयलें वचून सिलोयेन तळ्यान हात घालतलो म्हटल्यार दुसरोच वचून हात घालता आनी म्हाका वचूंक मेळना. पण जेजू एक क्वेश्चन विचारता, तो दुसरेंच सांगता. घडये तो चिंतला आसतलें ताणें जेजू आपल्याक व्हरून थिंगा सगल्यांनी पयलो व्हरून पावयतलो असो म्हणजे चिंतला आसतलें. पूण जेजू म्हणटा, आतां तूं बरो जाला. तुजें सगळें बिचाणें घे आनीक तूं घरा वच. पूण आनीक पातक करनाका. पळय हें उतर एक्झॅक्ट आसा. पूण आनी फुडें पातक करनाका. आनी फुडें पातक केलें जाल्यार हाच्यांनी व्हड शिक्षा भोगूंक पडटली तुका. आमेन. कितें सांगता पवित्र पुस्तक? खंयच्याय तरी पातकाच्या कारणाक लागून ताका ती पिडा जाल्ली आनी जेजू ताचो भावार्थ पळयलो. जेजून ताचो भावार्थ पळयलो आनी जेजून ताका बरो केलो. ताच्या पातकाचें बोगसणें दिलें आनी जेजून ताका बरो केलो आनी म्हटलें आनी मुखार पातक करनाका. तशेंच 18 वर्सां जे खोड्यार घातलेली वस्तुरीक जेजू बरो करता, ताच्या सैतानाच्या पिडेंतली ताका सुटका करता आनी तिकाय म्हणटा आनी मुखार पातक करनाका. अशें जायते बायबलान जेजून म्हणलेलें आमकां आयकूंक वाचूंक मेळटा. सो एक पातकाक जे चुकोवन केरूं त्या पातकाक एकचदा बोगसणें. कळन आसतना केल्ल्या पातकाक बोगसणें मागल्यार मेळटा.
आणि कळन आसतना कळून केल्ल्या पातकाक बोगसणें ना. तरी पूण जेजू कळून केल्ल्या पातकाक एकचदा बोगसणें दितलो आनी म्हणटलो, तुजो भावार्थ पळोवन जो कोण बोगसणें मागता, कळून केल्ल्या पातकाक बोगसणें मागता, ताका जेजू एकचदा बोगसणें दिता. ताचे मागणें आयकून, ताच्यो भावार्थ पळोवन, ताचो भावार्थ जो आसा तो पळोवन एकदा बोगसणें दिता आनी म्हणटा आनी मुखार पातक करनाका. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, जे भयणीन म्हाका सांगलें, आमचो देव बोगसण्याचो देव कितले फावटी पातकां करून बोगसणें मागल्यार आमकां बोगसणें दिता. ही रॉंग शिकवण. जेजू नोको जावन केल्ल्या ह्या मजबुरेन केल्ल्या पातकाची बोगसणें दिवंक येयलो आनी आमच्या पुर्वजान केल्ली आदली पातकां ती ताणें कुर्साचेर मरोन आमकां त्या पातकांतले मेकळे केले आनी जेजून आपल्या आंबोलीक रगतान आमकां सगल्यांक ताणें आमची सगल्याची पातकां धुवन पुसून काडली आनी इन फ्युचर पातकां करनाका म्हटलें. आनी आजुनूय जेजू आमकां पातकाचें बोगसणें दिता. फॉर एग्जाम्पल त्या भयणीक म्हटलें हांवें, बाय म्हटलें, तूं सांगता तें कितें म्हाका समजना, पूण म्हाका कितें समजलां तें हांव तुका सांगता. पळय गो, एक दादल्यान एका वस्तुरेक ताचो ओब्रू पिड्यार केलो. पयले दिसा ताचो ओब्रू पिड्यार केलो, सांजचे वचून तो बोगसणें मागलें आनी दुसऱ्या दिसा परत आनी एक वस्तुरेक ताणें ताचो मान विबाडलो. परत बोगसणें मागलें, परत. हें बायबलान आसा गो म्हटल्यार म्हणूंक लागलें. ब्रदर, तें बायबलान खंय आसा आपल्याक खबर ना. सारकें बायबल वाच आनी तूं खंय रिट्रीटाक वयता पळय त्या ब्रदराक या पास्टराक तूं विचार. ब्रदर आसिसान हे भशेन सांगलेलें आसा, हें सारकें काम. आनी तेणें मागीर विचारलें आनी मागीर सांगलें. तेणें मागीर म्हटलें, पळय जेजू बोगसण्याचो आमकां बोगसणें दिता, पूण परत परत केल्ले पातकाक बोगसणें ना. देखूनच मोगाच्या भावंडांनो, आमी कॅथोलिकांक आमकां 5 ते 6 वर्साचेर सगळ्या पातकाची समजणी दिवन, जी आमी दोतोन म्हणटा, सगळ्या पातकाची समजणी दिवन आमकां कुमसार करतात. आनी कित्याक आमकां पयलें आख्खी दोतोन शिकोवन पातकाची वळख आनी समजणी दिवन आमकां कुमसार दिल्ल्या उपरांत आमी खंयचेय इन फ्युचर वायट विचार येयल्ल्या वेळार आमी पातक घडटा, त्या वेळार आमकां दोतनीन शिकयलेल्या त्या उतराचो उगडास येता आनी आमी पातक करूंक वचना. ताका आमी देवभिरांत म्हणटात. देखून आमकां कॅथोलिकान जे साक्रामेंत आसा, 7 साक्रामेंत, ते सारके घालून दिल्ले आसा, पूण ते पाळूंक जाय. ते पाळूंक जाय. आयज काल दोतनीन मोस्टली मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज काल दोतनीन राग धरू नाकात. कोणी पाद्री बी आयकतले राग धरू नाकात. कित्याक म्हाका दिश्टी पडटा आनी हांव आयकतां तें हांव तुमकां सांगतां. दोतनीन कॅटेकिस्ट दोतोन दिता तें बरें आहा, पूण इल्लीशी समजणी बायबलाच्या देवाच्या उतराची समजणी तुमी पाद्री दोतोन शिकयतना तांचे कडेन रावा. एक 15 मिनीट, चड म्हणना तुमकां, 15 मिनीट टायम घेया आनी पवित्र पुस्तकाची देवाच्या उतराची समजणी दत्नीक येता त्या भुरग्यांक दिया. कित्याक देवभिरांत ही मेन. ते आमी ल्हान आसतना फादर विक्टर क्रास्टा, फादर एंटनी रॉड्रिगेजचो सिनियर आमकां देवभिरांत दितालो. फादर मायकल मोरायस तोय देवभिरांत दितालो. बायबल घेतालो, स्लायड्स ते ड्रॉइंग काडलेले आसताले ते दाखयतालो आनी आमकां एक एक पवित्र पुस्तकाची उतराची समजणी दितालो. आनी ती भिरांत आमकां आसा. ती भिरांत त्या वेळाचेर शिकल्या सगळ्या भुरग्यांक आसा. सो आतांच हांव पळयतां मातशें वेगळें जाता. सगळे कडेन ना हें, तेंवूय सांगता, सगळ्या इगर्जेनी ना, पूण थोडे कडेन फकत कॅटेकिस्ट देवाचे कॅटेकिस्ट दोतनीक आसतात आनी दोतोन शिकयतात. ओके, सारकें आसा. पूण दोतनी वेळाचेर फादरान इल्लेशें वांजेलांतलें देवाचे उतराची थंयसर येयल्ल्या दोतनीच्या भुरग्यांक ती शिकोवन दिल्यार खूब इतलें बरें अशें म्हाका दिसता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज तुमी देव मनशाचेर ख्यास्त हाडटा
ओ ना ताचेर तुमकां एक समजणी मेळ्ळा म्हणून स्वत मानता. पूण एकूच उगड आसतोरा वायट विचार मनशाक ताळणेन घालता. ते ताळणे वायट विचार मनशाक ओडण्यो हाडटा. ती ओडणी मनशाक ताळणेन घालता आनी ती ताळणी मनशाक पातकान घालता आनी पातक मागीर मनशाक मरण हाडटा. मरण म्हणजे कोश्ट, त्रास, दूख, तगतोण्यो, अपमान एवरीथींग वायट मनशाचेर कितें येता पळय तें सगळें मनीसच आपल्याच हातीन आपणाचेर हाडून घेता. हेच आयच्या रिट्रीटाचो उद्देश, देवाच्या उतराची समजणी. तर क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो हांव समजता ही ल्हानशी देवाच्या उतराची समजणी तुमकां बरे भशेन समजला म्हणून स्वत मानता. आनी इन फ्युचर मोगाच्या भाव भयणीनो सप्टेंबराच्यान मंगळार आनी शुक्रार 8 दिसाक 2 फावटी युट्यूबाचेर तुमकां रिट्रीट आयकूंक मेळटलो. देखून मागात देवा लागीं जाता तितलें देवाचें उतर आनी ताची समजणी म्हजे थावन तुमकां जाय ती मेळोवंक आशिर्वादान भर म्हूण जेजू लागीं मागात. हांव आतांच सगळें करतालो हांव तुमकां म्हयन्याक 2 फावटी कित्याक म्हजे लागीं तितलें इन्स्ट्रुमेंट ना. म्हजे कडेन एक स्टँड आसा, मोबायल आसा आनी दुसरें म्हजे कडेन कांय ना. तातूंतच हें सगळें हांव करून तुमकां रिट्रीट दितां. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो निमाणो देवाचो आशिर्वाद घेया. सोरपोद विदार सर्गीच्या आबा बापाचो, पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद भाव भयणीनो तुमचेर आसूं दी आनी तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी आतां आनी सदांकाल. आमेन.